सगळ्यांक रोखडेच अरेस्ट करतले, रोखडेच ते क्रिमिनल आसा तांकां आमी सोदून काडटले हो रेग्युलर स्टेटमेंट जाल्लो आसा। येयल्ले दिसा पेपरांचेर आमी क्रायम पळयता, रेप म्हण, मर्डर म्हण, मारबडय म्हण आनी कालची ती चोरी जाली ती पळयता। पूण एकूच स्टेटमेंट आमचो सीएम करता की तांकां रोखडेच आमी अरेस्ट करता। तो खंयच उलयना की क्रायम रेट आमी कमी करतले, क्रायम कमी जातले, कित्याक हे तेजे कडेन शक्यूच ना। तेणे काल जो भूमिपुत्र 2.0 अमित शाह हाडून जे माझे घर केल्ले आसा तेजेरूच कळटा की आयज जे क्रिमिनल्स येता, जे क्रिमिनल्स आयज मशरूम कशे कल्टिवेट जाता प्रत्येक कडेन, बिर्लान म्हण, फुकटनगर म्हण, फोंड्यान ती बस्ती आसा ती म्हण, सगळे कडेन जे हे आता तांकां हेंचोच सपोर्ट मेळटा म्हणून हे सगळे जाल्ले आसा। आयज लोकांनी विचार करपा जाय, कित्याक आयज जे करता सरकार तो आमकां लागून कांयच करना। आमी हे गेली 8 वर्सां सांगत आसा पूण कोणाक कांय पडलेलें नाशिल्लें। रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रत्येकाच्या दारान आमी पांय दवरून सांगला की कितें जातलें ते फुडें, पूण गोंयकार सुशेगाद आसा। माझे घर स्कीम हाडलेली आसा तेजेरूय उमेदीर आसा, बायलां थंय वचोन ती अमित शहाची फ्रुटी पिवन येयल्ली आसा। पूण लोकांक आयज माझे घर हें फाल्यां तुमचें घर ते म्हाजें करतलें हेवूय तांकां कांय खबर ना। तांकां फक्त दिसता की आपल्याक खंय तरी जॉब मेळटलो, आमकां हे सरकार वयर काडटले, पूण जॉब कितके मेळटा तेवूय तुमकां पळोवचें पडटलें। आयज 10चे एकट्याक सुद्दां जॉब मेळना, 100चे 2 जाणांक सुद्दां जॉब मेळना। हे तरेन हो रेशो आसता प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचो, पूण आमी डिपेंड रावता ते हेजेर। आयज वाटेर चलयांक चलपाक मेळना, ते डायरेक्ट विचारता कितने में आती है का म्हणून। हे कितकीशे चेडवांचो, कितकीशे चलयां आसा तांकां तेंचो हो एक तेंचो मुख्य प्रश्न आसा, मुख्य तांकां एक कळटा जाता म्हणून, आनी तांकां सपोर्टाक कोण ना, कित्याक हे सरकाराक पडलेलें ना। आयज ड्रग्स इजिली मेळटा, कॉलेजीच्या कॅम्पसांत ड्रग पावल्ले आसा, स्कुलान ड्रग्स पावल्ले आसा, आनी हे कोण ड्रग्स विकपी कितें विकपी ते प्रत्येकाक खबर आसा। पूण आयज तेंचेर एक्शन जायना। एक्शन जाता कोणाचेर? बॉमा सारखे लोक रस्त्यार देंवता तेंचेर एक्शन जाता। जे कोण आमचे जे लोक वावुरपी आसा, जे आपले गोंयाक लागून वावुरता तेंचेर एक्शन जाता, पूण लोकांक हेंचे कांय पडलेलें ना। आयज खंय ना खंय तरी विचार करपाचो टायम येयल्लो आसा गोंयकारांक की हो जो भूमिपुत्र सरकार आसा तो तेका घेवन फुडें वचपाचें काय एक नवी चळवळ सुरवात जाल्या ती चळवळीक घेवन फुडें वचपाचें। कित्याक आयज जर गोंय आमकां जे पयलींचे 10 वर्सां पयलींचे जे गोंय आशिल्लें, 5 वर्सां पयलींचे जर जे गोंय आशिल्लें तें जर गोंय आमकां मेळना जाल्यार फुडली जे येता तें भयानक आसतलें। कित्याक आयज ते घरान येवन तुमकां मारबडय करता, घरान येवन तुमच्यो सगळ्यो वस्तू व्हरता, वाटेर भोंवपाक दिना, पुलिशेन गेल्यार थंय तुका सारकें हें मेळना। आनी एकूच आमकां आयकपाक मेळटा तें म्हणल्यार की बेगीचे बेगीन तांकां अरेस्ट करतले म्हणून, आनी अरेस्ट करतले हे आयकत आसा, पूण अरेस्ट आनी ते मागीर कशें सुट्टा, दुसरे क्रिमिनल कशे तयार जाता हे तुमी सगळ्यांनी विचार करपाचो। कित्याक आयज गोंयान जे घडटा तें गोंया सारकें घडना। हे खंय तरी आमी पयलीं जेन्ना खंयचे स्टेटीन आमी भायर गेले, दिल्ली गेले, थंयचे खंयच्या हॉटेलाची लॉबीन बसून जर पेपर ओपन करताले, ते पेपरांचेर जे क्रायम रेट आसताले त्यो गोंयान एक्झॅक्टली सेम घडटा, आनी प्रत्येकाक खबर आसा कोण घडयता ते। आनी आतां तुमी विचार करपाचो की कोणाक घेवन फुडें वचपाचें, जावं अशेंच तुमकां जर जगणें आवडटा जाल्यार अशेंच जगपाचें।